गोयच्या परंपरेन नटिल्ले आनी जायांच्या परमळान सजयल्ली अशी आगळी वेगळी पुजा म्हळ्यार जायांची पुजा। फोंड्या माड्डोळ गांवांत 112 वर्सां फुलकार समाज देवी श्री म्हालसा नारायणी आनी देवी श्री सातेरी हांकां जायो ओंपता। ही पुजा फक्त पुजा न्हय तर माड्डोळच्या फुलकार समाजाचो भावार्थ आनी तांचे दायज। ही आमची जायांची पुजा आज पळय चलता न्ही ती 112वी जायांची पुजा। प्रत्येक वर्सा भाद्रपद वद्य तिथीयाक जायांची पुजा बांदता आनी त्या खातीर म्हालसेच्या सभा मंडळान जायांची पुजा जाता। अशें आख्यायिका आसा की 1914 खंय पटकेची साथ येयल्ली म्हणजे रोगराई पसरलेली आनी लोक गांवांत रोगराईन ग्रस्त जाल्ले सगळे आनी मरताले बीन। तेन्ना आमचे फुलकार बांदून देवाक देवी म्हालसा देवीक गाराणें घातलें की ही पटकेची साथ वचची म्हणून आनी त्या प्रमाणे सगळीच पटकी साथ गेली आनी त्या प्रमाणे तिची पुर्वताय करपा जाय म्हणून आमी हांगा नाईक फुलकार समाजा तर्फे वर्सान वर्स पुजा बांदपाक लागले। ही पुजा 1914 पासून सुरू जाली। आज 112वी जायांची पुजा। आमी जी पुजा करता पळय तो आमकां प्रत्येक गांवांत आमकां प्रोत्साहन हें दिता। माड्डोळकार म्हणले उपरांत आमचो जायकार जालो। जायकार म्हणले उपरांत आमी ते खंय गेलो आमकां भरपूर हें मेळटा म्हणजे आतेचांव कसो म्हणजे ते हें करपाक लागून आमकां एक ते अभिमान मेळटा। हे आमचे माड्डोळचे जायकार आशिल्ले पळय न्ही हे कलाकार आशिल्ले। कलाकार म्हणजे कितें पयलीं माड्डोळच्यो जायोच न्ही माड्डोळचो फुलकार आशिल्लो हो पळय न्ही हो पारंपारीक फुलकार आशिल्लो। हो सगळ्या गोंयांत माड्डोळचे फुलकार पळय फामाद आशिल्ले। देवाची पुजा म्हण आनी कितें म्हण म्हणजे हार करताले अपदागिरी करताले खूब श्रीकमळ करताले खूब कितें करताले। फुलां पळय आशिल्लीं पळय न्ही तिवूय माड्डोळ फामाद आशिल्ल्यो। वार्षिक ही पुजा आसता तेन्ना 2 दीस ह्या समाजांतल्या मळ्यान जितल्यो जायो जाता त्यो विकनासतना ती देवाचो रथ वा वाहन सजोवपा खातीर वापरतात। सांगपाचें म्हणल्यार हांव चडसो काळखान वयता 4:30 हेडलायट लावन सगळेच वयता अशें ना। आमच्यो जायो चड आसा आनी आमचे कडेन मॅन्युअल पावर ना ताका लागून हांव 4:30 वयता आनी रावंड अबावट 9 9:30 रिटर्न घरा येता। घरा येवन त्यो जायो गुत्ता। गोंयांत सगळे कडेन जायांची पुजा जाता। कवळें जाता मागीर मंगेशी जाता मागीर मडकय जाता बांदोड्या जाता नागेशी जाता बोरये जाता सगळे कडेन जाता। पुणून आमचें वैशिश्ट म्हणजे कितें बाकी कडेन फक्त ते जायो घालून तुका डेकोरेशन करता गर्भकुडीक। आमचें कितें आसा आमचें मकर बांदता आनी आमचें वैशिश्ट म्हणजे कितें आमी दर वर्सा वाहन करता। पौराणीक कथेचेर आदारीत आमी वाहन करता। एक वर्सा हंस वाहन करता आनी एक वर्स गरुड वाहन करता एक वर्स मयूर वाहन करता मागीर तुगेले नौका वाहन करता आनी विमान वाहन करता मागीर तुगेलो विजयरथ करता लालकी सुखासण करता। हे अंदू केला ते नौका वाहन हेचे पयलीं खूब वाहनां जालीं 112 वाहनां जालीं। दीस रात एक करून हांगचे लोक देवूळ सजोवपाक वा जायो गुंतपाक बसतात। दादले बायलां एकवटान येवन ही पुजा सफळ करपाक आनी देवीक प्रसन्न करपाच्या उद्देशान वावुरतात। आमची परंपरा आसा की सुतान गुंतलेले फुलां घालप ना म्हणून देवाक सुतान गुंतलेली कितें आसा तें आर्टिफिशियल न्ही। आनी आमी कितें करता आमचे जाणटेले पयलीं कितें करताले केळीचे गोबे हाडटाले ते सुकयताले सुकोवन तेच्यो वावळे करप वावळे म्हणजे ते दोर करप आनी ते सुकोवन तुका सारके हे पयलीं मे म्हयन्यान करताले कित्याक मे म्हयन्यान तुका वत आसतालें न्ही ते केळीचे गाबे हाडप सुकोवप मागीर ती वावळी करप हेवूय एक टिडियस काम आसतालें आनी तेची गुटली करप आनी ते मागीर गुटलाचें मागीर गुंतप मागीर अजून बरें चालू आसा। हेका खूब आतां कितें आसा आतां ते मेळना आतां त्यो वावळ्यो विकत्यो करच्यो पडटा आमकां। पयलीं कितें आसा पयलीं घरान त्यो हाडून करताले पयलीं टायम आसतालो आतां ते रेडीमेड मेळटा म्हणून थोडे लोक काडटा थोडे लोक ते करता वावळ्यो सुकोवन बिकोवन वावळ्यो करता आनी तेच ट्रेडिशन आमी चालू दवरलेलें आसा। आमी त्यो जायो काडटा हाडटा गुंतता मागीर गुंतता केळीच्या दोरार। हांव 7:30 येता ते 1-2 सुद्दां गुंतता सगळे दिता देवाक। हय हय आदेसभर देवाक म्हणून अशें दवरिना आमी सगळे दिता। दर वर्सा ह्या पुजेक फोंडेचेच लोक न्हय तर पुराय गोंय सावन लोक आयिल्ले पळोवंक मेळटा। हे 2 दीस फोंडेची फुलकारां आपली फुलां घेवन देवळा भायर विकूंक बसता कारण माड्डोळची फुलकारां आपली सगळीं फुलां देवाक ओंपतात। 2 दीस जायो की ना
सगळ्यो हाडून त्यो देवळां हाडून दिता, आमच्या देवळां हाडून दिता. आमची श्रीकृष्ण देवळी आसा, थंय आमचे सगळे मकर बिकर सगळें थंय तयार करता, मागीर ते हांगा हाडून सेट करता आमी. आमी फुलकारां आमचे जायो ना आमकां, आमी हीच फुलां विकता अशी म्हणून आमी असली फुलां विका. आमी जाय ती वेगळी, जायेकारां ती आतां जायां पुजा पळय केल्या न्ही ती जायेकारां, ती 2 दिवस फुलां विकिना, जायो विकिना, ते जायो देवीक पुजेक वयता. पयलो मान सातेरीचो, तिजी पुजा पयली जाता आनी उपरांत श्री म्हाळसा नारायणी देवीची पुजा करता. ही पुजा जावन देवळान सत्यनारायणाचो पाठ वाचता. हाच्या उपरांत भजन किर्तनाक सुरवात जाता आनी मागीर फुलकार समाजांतलो एक कुटुंब मकराची आनी म्हाळसा नारायणीची निमणी पुजा संपन्न करून घेता. पयलीं आतां सुरवातेक 7 वरांचेर तुका सत्यनारायण पुजा जातली. सत्यनारायण पुराण किर्तन बीन जावन मागीर तुका गायनाचो प्रोग्राम आसता. पुजा जाली की गायनाचो प्रोग्राम आसता. गायन जालें की घुमटारती, आमचे हेचे घुमटारती दवरता. 7 ते जवळ जवळ 8 पर्यंत 8:30 पर्यंत आमची पुजा जाता. मागीर 8:30 ते 10:30 पर्यंत 2 वरां तुका गायन आसता. आमची ह्या माड्डोळा जवळ जवळ 60 घरां आसा आमची, 60 फॅमिली आसा. आनी जायांची पुजेचें वैशिश्ट कितें जाणा आमचें, हे 60 घरांक वर्सान एकदांच आमी लॉटरी काडटा आनी 60 वर्सांनी फक्त एक फॅमिली एकदांच करपाक मेळटा. आनी ती फॅमिली जाली काय ना मागीर दुसरी फॅमिली घेता. तो मागीर 60 वर्सांनी, म्हणजे आज जर पुजा करी, ह्या वर्सा पुजा करता न्ही, दुसरे त्या फॅमिलीक 60 वर्सांनी पुजा येतली. अशें आमी आमचें हें थारलेलें. आमचे बरे 30-35 वर्सां पासून आमचे हांगासर दोस्ती म्हणल्यार माड्डोळचे आनी कीरचे. जशें आमी 1993 पासून आमी आमच्या गांवची जी जाणटी लोक आसताले ती तेंचो लाकडांचो वेवसाय आशिल्लो. म्हणजे हांगासर माड्डोळच्या लोकांक लाकडां दोंगरा वयल्यान हाडून दिवप. तेन्ना चुलींचेर रांदप आसतालें आनी माड्डोळच्या लोकां कडेन तशीच लाकडाची वेवस्था नाशिल्ली. ताका लागून हांव ल्हान आसतना तांच्या बरोबर येवप. आनी ते येवपाचें म्हणल्यार मल्लार जो आसा आमचो देव, थंय दोंगर परिसर आनी सायडीची मंगेशीची चर्च ह्या वाठारांतल्यान हांव दर आयतारचो येवप, नाजाल्यार सुटयेच्या दिसांनी येवप. त्या लोकां बरोबर, म्हाज्या आई बरोबर बी येवप. जवळ जवळ 7 किलोमिटर चलून येवप. तेन्ना तो परिसर पळयल्लो त्या वेळा वयलो. तेन्ना दोंगराचे दावे सायडीक सगळें हिरवेगार जायांचे मळे दिसप. तेन्ना पावसाच्या दिसांनी येताले तेन्ना. मागीर जें आतां माड्डोळचें पोलीस स्टेशन आसा ताका ते पोर्तुगीज टायमा वयले पोस्त, थंयच्यानसून ती लायब्ररी कडल्यानसून आमी येवप. मागीर ती आमचे लोक आसा पळय ते माड्डोळा जे खाजेकार बी आसा तांकां लाकडां दिवप आनी आमी वचप. सिनरी सामकी हिरवीगार दिसप, जायो दिसप. मागीर आमची मुद्दाम आमकां हांगा माड्डोळचे लोक सांगप जायांचे पुजेक येया म्हणून. आनी आजुनूय आमी आतां जायांचे पुजेक येत आसता. ही आमची एक दोस्ती आसा. लोक वर्सां वर्स वाडत आसता. हो आमचो ट्रेडिशनल न्ही, पारंपारीक आमकां जाणटेल्यांनी हें दवरलां. जरी कामाक लागले, चिरविशी केलो पूण हें सोडपाचें ना. जनरेशन आसा ती हितून लक्ष घालता आनी आमी तांकां लक्ष घालपाक सांगता. म्हणजे तुमी लक्ष घाला, हे मुखार करा, हे मुखार चलया म्हणून. कित्याक आमचें नांव आसा न्ही, हें फक्त आमच्या जायां पुरतेंच न्ही, आमचें एक मोठें नांव आख्खे गोंयांत न्ही, सगळे गोंया भायर आमचें जायां नांव आसा. ही आतां जायांची पुजा आसा पळय न्ही, ही फुलकार समाजा तर्फे तितकीच उरलेली ना. ही सगळी आतां गोंयभर पसरलेली आसा. थोडे लोक आतां शिकलेले आसा, थोडे लोक सर्विसे वयता, तांकां वेळ मेळना, ताका मेळना. पूण अशें आसा, आमच्या सगळ्या भुरग्यांक आतां उमेद आसा, सगळे कलेक्टिवली काम करता सगळे. जायांची पुजा ही फक्त फुलकार समाजाच्या पुरतीच न्हय, तर पुराय गोंयची पुजा अशें म्हणूं येता. ही परंपरा 112 वर्सां सावन चलत आयल्या आनी अशीच ही देवीच्या कृपेन चलत रावतली, हातूंत दुबाव ना. The Voice.